घेऊन कुर्सचे कुरवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 147 verse 5 आमकां उतार जाणेकल्यांक म्हणटा की आमचो सोमी व्हरतो आनी सर पदवेता परत आमकां म्हणटा की ताच्या जाणवायक मीत मेर ना. परतून म्हणटा की verse 6 सर्वेस पर दुबळ्यांक सांबाळटा राखता. आमचो देव आमकां हर एक वेळा सांबाळटलो राखतलो. आज आमच्या सांगात आसतलो जावन आसा. अशा मोगाचे न्हू हालेलुयाचे सनवार जावन आसा. आज इश्टराच्या ताळ्यार आमी आसा. ह्या सकाळचे देवाक आज आमी अर्घ दिवया. ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवास या. कित्याक आमकां अपुरबायन 40 प्राचिताद्वारे मागण्याद्वारे उपासाद्वारे हे 40 दीस करसूंक त्या देवान आमकां आदार दिला बळ दिला कृपा दिला. एकडे त्या सोम्या अर्घ दिवया ताका वाकणया आनी दिनवास या. आमी हालेलुयाच्या सनवाराच्या तयार आसतना हो सगळो दीस आज आमी बिजी आसा. जायती राटवळी आसा इवन जायती कामां आसा. सांजेची मिसाची तयारी आसा आनी थोडी तयारी आसा. घडीत हांव तुमच्या म्हाका दवरूंक आशेता. हांव पोरू सीच्या बुधवारा पेरमानूर रिट्रीट दिवन आसल्या वेळार एका व्यक्तीन म्हाका कॉल केल्ले. हांव व्यक्तीक सुमार पयले वळखलो म्हळ्यार एक पडी ताणें ताची जिविताची घडीत आहा त्या जिवितान कितें घडलां जायते विशयान म्हाका ताणें शेअर केल्लें. आनी हो भाव बुधवार दीस फोन कर म्हळ्यार ब्रदर 2 मिनिट्स म्हाका उलोवंक आसा. आनी उलोवन म्हणा लागलो तुका कळीत आसा ब्रदर यू नो दॅट म्हळ्यार तुका कळीत आसा ब्रदर कित्याक म्हळ्यार हांव सुमार वर्सां तावन बेबद्यापणान जिवन आसा. सुमार वर्सां तावन पिवण्यान जिवन आसा. आनी तो म्हणलो लागलो की कित्याक फर्स्ट थेसलोनी चॅप्टर 4 वर्स 3 पयल्या थेसलोनिकराच्या पत्रांत 24:4 आमकां अपुरबायन म्हणटा की साम पावल त्या सुवातर म्हणटा की फर्स्ट थेसलोनी चॅप्टर 4 वर्स 3 पळयाकडे बरं आमी तुम्ही भाग्यवंतपणान जियेचे तुम्ही भाग्यवानपणान जियेचे म्हण देवाची खुशी ही देवाची खुशी. आमी जण एकले भाग्यवानपणान जियेचे 40 दीस आमी भाग्यवानपणान जियेतले.
बापूर सगळे सोडला आम्ही सोडलो डबल ट्रिपल घेऊन आम्ही पडचे नाही हे भाऊची बापूरची टेस्ट म्हणी हांव तुमच्या मुखार दवरता भाव म्हणा लागलो की ब्रदर हांव फाटल्या अरे एका वर्सा समोर 22 वर्सां हांव बेबदेपणाचो गुलाम जावन आसलो आनी तुमकां कळीत 40 दीस हांव बापूर सोरो सोडटा एक नवें जिवीत हांव जियेता 40 उपरांत परतून म्हजी अस्कतकायेन हांव सकला पडटा म्हजी अस्कत केदी व्हडली की 40 उपरांत म्हाका कंट्रोल करूंक जायना त्या सिट्युएशनांत हांव समस्येक वळख जावन आसता आनी ताणें 2 गणितां म्हणली की म्हजी 2 जिवितां विशय आसता की एक म्हजे तुवें काजाराक सैरीक मेळनातली दुसरें म्हाका काम नातलें फाटल्या 3 वर्सां हांव एक समस्ये खातीर हांव जायते कश्ट नासलो गेलत्या करेजमान 40 दीस उपास केल्ल्या वेळार एक उतार म्हाका रोमले फर्स्ट थेसलोनी चॅप्टर 4:3 परतून एक वाचचें तुम्ही भाग्यवंतपणान तुम्ही जियेचे म्हूण भाग्यवानपणान जियेचे म्हूण देवाची खुशी देवाची खुशी आमकां भाग्यवानपणान जियोंक शिकोवंक जेजू ह्या सुवातेर आयिल्लो ह्या संवसाराक आयिल्लो आमी पवित्र जायचे म्हणून जेजू आमच्या मध्ये आयिल्लो वायटा पाठ करीचे म्हूण जेजू आमच्या सांगाता रावलो आनी जेजू पवित्र जावन आसले सगळे आमचे उणेपण ताणें ताचेर घेतलें काल निमाणो ब्रेस्त निमाणो शुक्रार गुड फ्रायडे आमी बापूर सेलिब्रेशन केलां मग आमचे सगळे उणेपण ताणें ताचेर घेतलें कित्याक हांवें आनी तुवें पवित्र जायचें हांवें आनी तुवें कश्ट नसो ही ताची मांडावळ जावन आसली आनी हो भाव म्हणा लागलो की हे उतार म्हज्या काळजांत रोमले कित्याक हांवें भाग्यवान जावंक नसो 40 दीस जर हांव भाग्यवान जाला जाल्यार 40 दीस म्हज्या सुम्यान म्हाका आदार दिला जाल्यार 40 दीस हांवें ह्या वायटाक पाठ केला जाल्यार कित्याक हांवें कंटिन्यू करूंक नसो ताणें सगळ्या भाग्यवंत हप्त्याक सुम्याची कृपा मागून घेतली 3 ते 4 मागण्यांत आराधना भाग घेवन ताणें सुम्याली कृपा मागून घेतली सुम्या म्हाका भाग्यवंत कर सुम्या म्हाका भाग्यवंत कर म्हाका भाग्यवंत जावंक जाय जालो गुड फ्रायडे जालो इस्टर जालें आयतार म्हज्या मोगाचें न्हू फर्स्ट टायम जायत्या वर्सां उपरांत ताणें वायट सवयेक पाठ केलें सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार कंप्लिटली ताणें स्टॉप करून सोडलें 1 वर्स ब्रदर कंप्लिटली ह्या वायट हातान हांवें सुटका जावन घेतला हर एक दीस 3 ते 4 मागण्या भाग घेता जायते देवाचे उतार म्हजे जिबेर आसा ब्रदर हांवें पवित्रपणान जियेल्ल्या वेळार म्हाका मेळ्ळें बेनिफीट 3.5 वर्सां म्हाका काम नातलें देवान बऱ्यांतलें बरें काम दिलें हांवें लास्ट इस्टरांत 7 म्हयन्या भितर म्हज्या धुवेक बरी सैरीक मेळ्ळी बरो फुडारी ताका मेळ्ळो पयशे नातले काजार करूंक आमचे लागीं कितें करचें म्हूण कळूंक ना रीण कोणा विसरूंक आमच्यान जायना तसल्या परिस्थितीन देव आमच्या सांगाता रावलो म्हळ्यार परतून म्हणटा फर्स्ट थेसलोनी चॅप्टर 4:3 परतून वाचया तुम्ही भाग्यवंतपणान जियेचे म्हूण तुम्ही भाग्यवानपणान जियेचे म्हूण देवाची खुशी ही देवाची खुशी भाग्यवानपणाची इनाम जावन आसा आशिर्वादा बेसांवां आज जसे देव भाग्यवान तसे जेजू भाग्यवान तसे हांवें आनी तुवें भाग्यवान जायचे म्हूण देवाची मांडावळ आज म्हज्या मोगाचें आमी 40 दीस जायते वस्तू पाठ केला आज इस्टर सांजेर आनी परत फाल्यां भायर सरता आसतना परतून ह्या संवसारांत थोड्या विशयाक आमी पाठ करूंक जाय सोम्या सांगता 40 दीस न्ही सोम्या सांगता निरंतरी आमी रावूंक जाय सोम्या सांगता सदांच आमी रावूंक जाय कित्याक तो पवित्र आज आमकां जाणकलां पवित्रपणान तेणें आपोवन दिला पयल्या कोरिंथांत 3:16 म्हणटा की तुमी देवाची मंदिरां देवाचो आत्मा तुमचे भितर वस्ती करन आसा तो पवित्र आत्मा तुमकां चलयता तशें हर एका दिसा तुमी चलोवंक जाय पवित्र आत्मा शिकयता तशें तुमी शिकोवंक चलोवंक जाय परतो मग जॉन चॅप्टर 16:13 म्हणटा की साताचो पवित्र आत्मा तुजेर आयिल्ल्या वेळार तो संपूर्ण साताक व्हरून पावयता अर्ध्याक रावूंक दिना हो भाव म्हणालो की कितले वर्स तो म्हज्या दुवेक सैरीक सुदूर आसलो जायना जालें आनी अशी सैरीक आयली की तांणी सगळे पयशे तांणी स्पेंड केले आमचे कडेन पयशे नातले हांवें इतले सुम्याक मागले सुम्या तुका कळीत आसा म्हजे समस्ये आमचे कश्ट कळीत आसा
सगळे समस्या मी सम्याक समर्पण दिले. 3 ते 4 मागण्या धीमीगान येवकरिस्तान त्या जिजूले मागूंक सुरू केले. हर एक दिसा जतना सैनिके उलोवंक आयली त्या दिसा आमी तांचेले म्हणले की आमच्यान आतां काजार करूंक जायना, आमचे पयशाची समस्या आसा. ती म्हणा लागले की आमकां खुशी आसा चेडू, पयशाचे मागीर पळया. कित्याक ते विस्वासी. आज देवाचे उतर आमकां म्हणटा की जेरेमिया 32:27 हर एकड वाचले उतार जावं आसा. कित्याक आमचो ते वर्त जावन आसा तो हर एकड आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो जावन आसा. जेरेमिया चॅप्टर 32:27 कडे वाचचे आमी. हांव सर्वेस्पोर आ. सगळ्या मनशाक असो देव आ. म्हाका कितें असाध्य. ताका कितें असाध्य. आज देवाक आमच्या जिवितांत असाध्य म्हणलें कितेंच ना. परतून साम चॅप्टर 145:19 म्हणटा की आपणाक भियोन चलतल्याची इच्छा तो पूर्ण करता, तांची बोप आयकता आनी तांकां निवारता. परतून म्हणटा की आपणाक भियोन चलतल्याची इच्छा तो पूर्ण करता, पूर्ण करता. आज त्या सम्या सांगतात जियेते वयसला. आज म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या हालेलुयाच्या सनवाराच्या तयारी आसतना आज आमकां आमी सम्याच्या हातान दिवया. आमचें जिवीत आमी सम्याच्या हातान दिवया. आज तावन एक नितळ जिवीत सदांच आमी अनुभव करूंक जाय. सदांच आमी नितळपणान जिवंक त्या सोमीन कृपा मागून घेवंक जाय. निसाळीस दीस म्हज्या मोगाच्या न्हू जेजू म्हज्या खातीर त्या क्रुसाचेर ताणें प्राण केलो. जेजू तुज्या खातीर त्या क्रुसाचेर ताणें प्राण केलो. जेजू आज म्हजे तुज्या खातीर तो कश्टालो, दुखी आसतालो, वळवळलो म्हज्या आनी तुज्या पातका खातीर. ह्या 40 दीस रितीद्वारे जावं फुरो, मागण्याद्वारे जावं फुरो, जावं ऑनलायन द्वारे जावं फुरो आमी जायते नियाळ केला, पश्चाताप केला, घुमसास जाल्या हे बरें जिवीत आमी जेलां. आज त्या सोमेले मागया सोम्या सदांच म्हाका ती कृपा लाभय. तुज्या सांगता पवित्रपणान जिवंक सदांच म्हाका ती सकत लाभय. तुजे थंय बागेवनपणान जिवंक म्हाका आदार दी, बळ दी, सकत दी. खंडीत जावन उतार म्हणटा की आपणा भियोन चलतल्याची इच्छा तो पूर्ण करता, तांची बोप आयकता आनी तांकां निवारता. आज तो आमकां निवारतलो आनी राखतलो आनी बाचा बी करतलो जेजू जावन आसा. गायनाद्वारे त्या सोमी अर्गायता आसतना हांगाशी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. चल हांव सर्वेस्पोरा म्हज्या भरवशा कित्याक तूं मोका कुळटा. नितळ जावं हांव लालयता तुज्या मैपासान, आतां कर म्हाका नितळ. चल हांव सर्वेस्पोरा म्हज्या भरवशान कित्याक तूं मोका कुळटा. नितळ जावं हांव लालयता तुज्या मैपासान, आतां कर म्हाका नितळ. दोळे तूं शेळयांक सरयताय, शेळी हांव म्हजो पोस करताय. तुजे ताव हांव पयस पावतना फाटी हाड हिंडान दवरताय. अचल हांव सर्वेस्पोरा म्हज्या भरवशान कित्याक तूं मोका कुळटा. नितळ जावं हांव लालयता तुज्या मैपासान, आतां कर म्हाका नितळ. प्रेस द लॉर्ड. देवान केल्ल्या उपकार म्हणून काळजार गणे न्हू हांव टेस्टामेंटीक वाचयता. म्हजे नाते कठीण सेळ्यांनी कंप्लेनी आसली, मस्त म्हळ्यार मस्त कोंकतालें, त्या लागून देवसोब मागतालें न्ही, देवाचे रिपीट करता जाल्यार 3000 मागण्या टायमारांनी राती 7 ते 8 मागणी इंटरस्टेशनान भाग घेताली. त्या वेळार पेटिशना कडेन बरोवन घालताली चॅट बॉक्सांत. तर आतां तें मस्त बरें जालां. आनी ताचे एक दीस ताचो हात दुखतलो, कठीण दुखतालो, मस्त म्हळ्यार मस्त रडटाले, गळी रात ते रडटाले. ताचे हातांत लावन ते दिनांतले कठीण रडटाले.
त्या राती हांवें मागले दिसत आनी दुसरे सकाळी हांवें मागीर सकाळी म्हणसर ते रडटाले सुमोजना म्हणून हांवें पेटिशन बरोवन घालें आनी म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी तें उतर हांव रिपीट करत रावली आनी त्या दनपरां भितर ताचो हात कंप्लीट गूण जालो. त्या लागून हांव देवाक मस्त काळजार दिता, इतलो जाप केल्या धन्य देव वार्ग दिता. आनी ताचे उपरांत आनी एक साक्ष म्हजी आनी एका नातीची ताची एग्जामीच्या टायमार तें म्हज्या धुवेन म्हाका मागोवन सांगलें ताचे वसत तें मस्त स्पेलिंगान कडेन मिस्टेक जायना तें बरें करेक्ट बरोवंक गो. त्या लागून हांवें ताका देवाचें मागता म्हणल्यार देवाचें उतर दिलें ताका रिपीट करून आनी हांवें ताचे वसत मस्त मागलें आनी ते बऱ्या मार्क्सान सगळे सब्जेक्टान ते बऱ्या मार्क्सान पास जालें. त्या लागून हांव देवाक काळजार दिता. आनी आतां म्हजी सक्स म्हजे पांय कठीण दूख आशिल्ले ते 5 दीस सुमार दिवस मागले आनी पांय दूख म्हजे इल्ले दिसान सुमार जाले आनी मागीर परत्यान एक दीस एक राती कठीण म्हजो पांय दुखलो. म्हाका कांय चलोवंक जानासलें आनी तोय सकाळी भितर म्हजो पांय दूख देवान सुमार केलो. त्या लागून हांव देवाक मस्त मस्त काळजार अर्घ दिता. आनी ब्रदर आमच्या पासून दिसरात मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमा पासून आनी ताच्या सगळ्या तांच्या फॅमिली पासून हांव सदांच देवाक सदांच आमचे सर मागता देवाचे दराळ आशिर्वादांनी भरून मागता. थँक्यू जिजस, प्रेस जिजस, हालेलुया हालेलुया. हांव पुत्तूर तावन उलयतां आनी हांव म्हजे टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या 5 वर्साच्या भुरग्याक आनी 1 वर्साच्या भुरग्याक मस्त शेड कोंकली आसली. त्या देखून हांवें डिवायन मर्सीक पेटिशन बरोवन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव सदांच रिपीट करते आशिल्लें. आतां म्हज्या भुरग्यांची भलायकी बरी आसा. त्या देखून हांव देव जेजू काळजांतल्यान अर्गां दिता. ताणें आमकां बरी भलायकी फावो केल्ल्या खातीर आनी सर वायटा विघ्नांतल्यान राखून व्हेल्ल्या खातीर. तशेंच डिवायन मर्सीच्या सर पंगडाचें हांव देव बरें करूंक म्हणटा. थँक्यू जेजस, लव यू जेजस. 5 भासोवणी आमी जणकली सांगता वाचया आनी परत हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. इसाया प्रवक्त्या पुस्तकान 24:4 वळी 4 हातावन आमी एकडी वाचया. भियेनाका तूं लजेक सांपडची नाय, अधीर जायनाका कित्याक तूं अपमान भोगची नाय. तूं तुज्या तरणाटपणाची लज विसरतली आनी तुज्या विधेयपणाचो अपमान उडास करची नाय. कित्याक तुजो रसना तुजो पती, धडपडाचो सर्वेस्पोर ताचें नांव, इस्रायलाचो पवित्र देव तुजो सडवंदार. ताका सगळे पृथ्वीचो देव म्हणटात. एक सोडलेल्या आनी खंतीन बुडलेल्या पतिणी भाशेन सर्वेस्परांक तुका आपयला. कोण तरी आपल्या तरणाटपणाच्या पतिणीक सोडीत काय म्हणटा तुजो देव. एक घडीभर हांवें तुका सांडलें, पूण व्हडा मोगान हांव तुका परतून घेता. क्रोधान भरून एक घडीभर हांवें तुजे मुखामळ तुझे मुखार लिपयलें, पूण सस्नीक मोगान हांवें तुजी दया केली म्हणटा सर्वेस्पर तुजो सडवंदार. प्रेज द लॉर्ड. पयल्यान पयलें हांव साक्ष दिवंक गळाई केल्ल्याक जेजू लागीं बोगसणे मागतां. हांव म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या घोवाच्या बिझनेस लोना खातीर आमी डिवायन रेट्रेटी सेंटरीक मागूंक उपकार मागलो. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. ते केदाळे आमी कुटुंबा सांगाता मेळोन सांगता आसले हांव. तशें अजाप म्हणलें बरी 1.5 म्हयन्यांनी आमकां लोन फावो जालें. अर्गां जेजू तुका, होगलाप जेजू तुका. तशेंच आमच्या जिवितांत साबार ल्हान व्हड उपकार आमकां मेळ्ळ्यात. त्या देखून जेजूक हांव अर्गां दितां, होगलाप दितां, महिमा दितां. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या डिवायन रेट्रेट सेंटरीक हांव आभारी जावन आसां. थंय वावर करतल्या सगळ्यांकी देव बरी भलायकी दिवन दी म्हणून मागतां. थँक्यू जेजस, लव यू जेजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव फ्लाविया माडेंत्यार तावन हांव म्हजी आनी म्हज्या न्हवऱ्याची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या न्हवऱ्याक मस्त तेंपां तावन कोंकली आसली. 6 म्हयने जाल्यार रावोंक ना. डॉक्टरान एलर्जी मस्त आसा म्हणलें आनी टॅबलेट्स दिल्ली, पूण कांयच बरेंपण जावना. ताका न्हिदोंक सोडनातलें. आमी सदांच प्रकाश ब्रदराचें मागणें आयकून आसां. सुमार 10 तावन 15 देवाचीं उतरां रिपीट करून आसां. ही कोंकणी पळोवन मस्त टेन्शन जातालें म्हाका. एक दीस इस्कोलाक वेतना हांवें दयेकन सरस्परा म्हाका निवार, सरस्परा म्हाका कुमो करून तुर्त कर. तूंच आमचो वैज, तुजी दैवीक गूण करचे सकत ताचेर तूं वळय. आज संजेर इस्कोलांतल्यान पाटी येतना कोंकली जेजू आसूं नजो म्हणून मागलें. अजाप म्हणलें बरें. त्याच दिसा तावन कोंकली गूण जाली.
हप्त्या भितर कंप्लीट रावली. देवाक जावन होगळा आनी महिमा. दुसरे टेस्टमनी जावन आसा, म्हाका उजव्या हाताच्या एका बोटांत एक समकळ आसलें. सुमार 15 वर्सां तावन तें आसा. हांवें त्या समकळाचेर हात दवरून, दया करून सरस्परा म्हाका निवार, सरस्परा म्हाका कुमक करून तुर्त कर म्हूण देवाचें उतर हांवें रिपीट केलें. अजाप म्हणले बरीस त्याच दिसा तें उखलून रावलें, ल्हान ल्हान जावन रावलें आनी सगळेंच आतां क्लियर जालां. येदे व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन दिनवासतां आनी आमचे खातीर सदांच मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमा खातीर देवाक हांव अर्गां दितां. अर्गां जेसू, होगळाप जेसू, वंदन जेसू, आरदान जेसू, स्तुती जेसू. एगडेवर आमचे दोळे आमी दांबया. सुमेची अगणित काकूत आज आमी अनुभव करया. ताची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. ह्या दिसांनी जाता तितलो वेळ दैवीक काकुतीचे मागणे कंटिन्यू आमी करया. मागया आयच्या दिसा प्रत्येक तरां हे सगळं तयारेंत देव आमकां आदार दिवं दी. आमच्या पक्षाक तो आसा, आमच्या सांगाता तो आसा. मोगाळा बापा, आज आमचें जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता. ह्या सकाळीच्या तुजी काकूत आनी कृपा आमचे देवय. वायट तातूंत आमकां निवार. आयचे सकून आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणचित्र आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, पिड्यान वळवळटे आसा, जाणेकलांची काकूत कर. तुजी दैवीक सकत तांचे देवय. पिड्यान तो निवार. आजय कोणाक जेजू निरासपणान आसात, इवन फेस करूंक तांचे पयशे ना, इवन तांच्या जिवितांत कितें कश्ट पडलां, दुखां गळयते आसात, रडोन आसा, तांकां बुजय जेजू, तांकां आदार दी जेजू, तांकां कृपा लाभय जेजू. तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर, आशिर्वादीत कर, बेसांव आनी बर म्हणून तुज्या लागीं परत मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू, प्रत्येक तरान आमी हालेलुयाच्या सनवाराच्या तयारेर आसा. आज सांजेर मिसाच्या बरें मागा सम्या हर एक दिसा तुवें सांगता राव, म्हाका कृपा लाभय, बळ लाभय. तो जिवंत उठलोय आनी प्रत्येक मरणाचें तुवें जैत वेलय, सगळ्या वायटाचें जैत वरची कृपा आज म्हाका लाभय म्हणून आयचे विशेष रितीन मिसाच्या बलिदानाच्या वेळार मागया. म्हज्या मोगाचें न्हू, ह्याच येवच्या शनवारा 15 तारखेर आमचे नायट विजील आसतले. राती 8 तावन 16 तारखेर सकाळी 6 वरां पर्यंत आमचे डिवायन मस्सी एंटायर टीम, फादर नॉयल मस्करनस, फादर डॉनी कार्डोजा, दयाकरन या प्लेस जावन आसा सेंट फिलिप नेरी चर्च बसरूर, सेंट फिलिप नेरी चर्च बसरूर कुंदापुरा थावन इल्लेशे भितर या सगळे रात जागरणाची रात काकुतीची तेर्स सांगाता म्हणून आमी करया. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू, आमचे रेसिडेन्स रिट्रीट एप्रिलाचे 28, 29, 30 इनर रिलींग रिट्रीट, मेचे 26, 27, 28 कपल्स रिट्रीट, जून 23, 24, 25 विधवा खातीर विशेष रितीर आसतली. तशेंच हांगा नंबर आसा, ह्या नंबराक तुमी कॉन्टेक्ट करी येता. होली लँड टूर 21 तावन 31 पर्यंत कोणाक येवंक आसा आनी 5 सीट्स आसात. अर्जंट कोण आसा तुमी बूक करी येता, तो हो नंबर जावन आसा. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू, परत आशिर्वादाचो दीस आनी बेसांवचो दीस तो जेजू आमकां जाणेकला फावो जावं करूं दी. एडवान्सली विश यू हॅपी इस्टर. बागी फेस्त तुमकां आदी फुडेंच हांव मागता समाधानाचे, सवकासायेचे, आशिर्वादाचे तुमकां, तुमच्या कुटुंबाक, तुमच्या भुरग्या बळां जाणेकलां परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव जॉयस म्हणून, हांव बँगलोर थावन. म्हजी मम्मी हे 2020 थावन म्हळ्यार कोवीड टायमा थावन केदाळा डिवायन मर्सी रिट्रीटाचे विडियोज येवंक स्टार्ट जाले. त्या दाळा थावन रेग्युलरली सदांय ही मागणी आयकता. तशें म्हज्या डॅडीक डी डायमर लेवल्स मस्त चड जाल्ले, नॉर्मल लेवल्साचे की चड जावन ताका आंगार रॅशेस आनी पडटाले. त्या दाळे आमी रिक्वेस्ट धाडिल्ले, प्रेयर रिक्वेस्ट, आनी आमकां बायबल वर्सेस मेळ्ळे. आनी म्हाकाय जॉब चेंजचे रिक्वायरमेंट आसले, आमी त्या पासून ती रिक्वेस्ट धाडले. आनी तशें मस्त आमची मागणी आसली. सुमार कितें आमचे गरज आसा त्या सकडा पासून आमी प्रेयर रिक्वेस्ट धाडटाल्या आनी आमकां बायबल वर्सेस मेळटाले. रिसेंटली हांव सप्टेंबरांत म्हाका एक सेबेशियस सिस्ट जाल्ले म्हज्या पांयाचेर
टाइया कड़े आसले क्रॉच मस्त लग्गी आसले ते मस्त वर्ड जावन सडनली एडमिट करीचे पडले लॅबान काडूंक जायना सर्जरी करीचे म्हण सांगून ते वेळार हांवें रिक्वेस्ट धाडिल्ले ते रिक्वेस्ट धाडल्यान ते म्हाका बायबल वर्स मेळ्ळे आनी हांव ते रिपीट करीत आशिल्ली म्हजे सर्जरी सक्सेसफुल जाले आनी ते कांय हार्मलेस म्हणून रिपोर्ट आयले आनी आतां हांव 2 months जाल्या उपरांत कंप्लिटली रिकवर जाल्या व्हडले सर्जरी आसले ऑलमोस्ट 9 स्टिचेस डबल लेयर्ड केल्ले तरी म्हाका कांय कश्ट जायनासतना इल्ले इनकन्विनियन्स जाल्ले पूण म्हाका पर्सनली म्हाका कांय तितले दूख म्हूण कळनासतना देवान म्हाका तातूंतल्यान भायर हाडले खातीर आनी कंप्लिटली रिकवर जावंक फाव केल्या खातीर आनी आमची सर मागणी देवान आयकल्ल्या खातीर देवाक अर्घ आनी ओकलाप दिता हांव आनी डिवायन मर्सी टिमाकी थँक्स म्हणूंक आशेता. प्रेज द लॉर्ड. हांव सिंथिया होन्नावर्थान उलयतां. हांव म्हजी धुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या धुवेक परतून परतून ताप येवन आराम नासतना रावताले. त्या देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागूंक सांगलें. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची सदांच सांगून आसलीं. आतां म्हजें धूव बरें आसा आनी साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक बोगसणें मागता आनी म्हज्या धुवेक भलायकी पासत मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक सर बरें मागता. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. म्हजें नांव विना हांव दुबायतावन म्हजें टेस्टमेंट दिवंक आशेतां. पयल्या सुवातेर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. म्हजे थंय केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां दितां. हांवें म्हज्या धुवे पासत मागोवंक सांगलें. ताका तें प्रेग्नेंट आसलें पूण ताका ब्लिडींग जाताल्या निमती हांवें म्हाका मस्त टेन्शन जावन हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक सांगलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. इजायांत 48:17 आनी कीर्तन 95:7 ताणें म्हाका दिलें. हें हांव सदांच रिपीट करनासलें. आतां तें बऱ्या तरान ताचें समा कंप्लीट 9 months जावन बऱ्या तरान तें बाळान जालां. डेलिव्हरी जाल्या. हांव काळजांत हांव देवाक अर्गां सांगतां. तशेंच म्हजे पासत मागल्या डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक येवन देव बरें करूंक म्हणटा आनी देव तांचेर विस्नार आशिर्वादां घालून दी म्हूण मागता. थँक यू जीसस. प्रेज जीसस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. Praise the Lord. Alleluia. I'm Zavila from Goa. First of all, I would like to thank Almighty God Jesus for the miracles performing in my life. I was getting very poor mobile network in my house, due to which I had a lot of hardships to watch the Divine Mercy prayer. I was not getting proper range. Without my knowledge, a mobile tower came close to our surrounding, and now, without any disturbance anywhere in my house, I'm getting full range and I can watch the prayer from any corner of my house. Secondly, I had lost my gold ring in the house. I searched it everywhere but could not find it. I had sent a petition to the Divine Mercy group and started reciting the Bible quotations every day. After many days, I found the ring at such a place which I did not accept the ring to be. All glory to Jesus the Almighty for all the wonders done in my life and in my family life. Thank you, Jesus. Thank you, Mother Mary and the Holy Spirit and the Divine Mercy group. God bless you all.